Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. गोंयांत एके वटेन कोळशाचो इशू जाला आसतना काळे कोळशा सारके गुळे व्हांवन आयिल्ल्यान दर्यादेगांनी लोकांचो बोवाळ. बाणावले दर्यादेगेचेर कोळशा भशेन कितें तरी व्हांवून आयिल्ल्यान थळाव्यांक हुस्क्याचें कारण. ट्युरिस्टां मुखार हो प्रकार. सोशल मिडियावेले व्हिडियो पळोवन प्रदूशण नियंत्रण मंडळान सायंटिस्टाचे 2 टिमी सॅम्पलां घेवंक अभ्यास करूंक रवाना केल्यो. पोल्युशन कंट्रोलाचे बाकेट्यो बॉटल घेवन सो गव्हर्मेंटान न्यूज पेपराचेर रोखडी टीम धाडली pollution control, which is very good. So ते भाशेन हांव आमगे गोंयच्या गव्हर्मेंटाक मागोता एक धाडो परसूय तूं मातशें आमगे हे लोक इतलो बायल धाकटी भुरगीं जाणटे बायलो आमगे चांदो रे वचोन आमी 2 3 सकाळीं येयल्याय ते बाब जाणटे बायलो धाकटी भुरगीं कॅन्डल लावन नाका आमकां कोल नाका ट्रॅका बरें बी वचोन येयल्या हेंच पूण चुरचूर कोन हे कोला धंदो बंद कर. उत्तर गोंयांतूय पेडण्या केरी दर्यादेगेर अशेच तरेचो कोळशा सारको पदार्थ व्हांवून आयिल्ल्याचो व्हिडियो गोवा फावंडेशनाचो ग्रीन एक्टिविस्ट क्लॉड अल्वारिसान घाल्लो. ताची दखल घेवन मंडळान थंय आनीक एक टीम रवाना केली. I am holding coal which I have found here on a casual walk on Keri beach. And this coal is originating from MPT. The MPT is in the middle of Goa and Keri is towards the north of Goa, the northernmost tip of Goa next to Tiracol. And you can find this coal on these beaches, and this is squarely because the loading and unloading operations at MPT are still today very primitive. Pollution control बोर्डान दर्यादेगेवेल्या काळ्या गुळ्यांची सॅम्पलां एकठांय केल्यात. नेमके कितें तें कळ्ळ्या उपरांत ते खंयसावन व्हांवन आयलो ताचो सोद रिपोर्ट सरकाराक धाडटले म्हूण बोर्डाची सुत्रां सांगतात. सध्या तरी कोळशाचे हवेत अर्दे लोक ताचो संबंद कोळसो आनी मुरगांव बंदरा कडेन लावन मेकळे जाल्यात. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस आनी मकबूल माळगीमनी.